कारापूर आता ते प्रोटेस्टाक बसल्या ती बाबडी गरीब लोक ती पणजे केन्ना येना आशिल्ली तांकां आज पणजे पयर पणजे आज सकाळच्यान ती हांगा बसली आमी सकाळच्यान तांचे बरोबर आसात आमी पळयलें कशें तांकां भुरगीं बाळां फोन करतात भुरग्यांक बाळांक घोवांक जाणटेली तांच्या घरान थोडी जाणटेली सुद्दां सीक आसतली भुरगीं बरी नाशिल्ली भुरगीं शाळेक वचपाची आसतली ते सगळे सोडून आपलो गांव राखुया आपल्यो जमनी राखुया हे दिल्लीकारांक धांवडोया ह्या हातून ती आज पणजे बसली आनी आतां लेट नायट म्हणटशें आतां आमोरेचेर मिटींग सोंपली ते ऑफिसर गेले कितें सकाळच्यान बसून तांच्या हातान कितें आयलें कांय ना मिनिट्स कितें बाबा मिटींग जाली तातूंत कितें कोण उत्तर दिना अपलोड करतले म्हणून सांगता तांकां बाबड्यांक कांय कळना हांव काल आमी पळयला माशेलान राखणदारांचो प्रोग्राम जाल्लो इतले राखणदार तयार जाला हे राखणदार कोणे तयार केले हे बीजेपी सरकारान ह्या बीजेपी कित्याक हे जे गोंय काबार करपाक उठला बीजेपी सरकार हे राखणदार गोंय राखपाक तयार जाल्या हांव ह्या मिडियाच्या मार्फत हांव खंयच्याच पार्टेचें म्हणना खंयच्याच कोणाक जातीचो धर्माचो म्हणना 18 जुनाक सकाळी सगळ्यांनी गोंयकार जो स्वताक आपूण गोंयकार म्हणटा जाका दिसता आपले गोंय हे दिल्लीकारां कडेन राखचें हे कारापूरच्या लोकांक जर तुमकां दिसता खरो न्याय मेळचो हे बायलांक काकूट दिसता हांकां जर तुमकां दिसता न्याय मेळचो हे दिल्लीकार जर वचचे जाल्यार 18 जुनाक सकाळी सगळ्यांनी खंयच्याच पार्टेचो असो न्ही एक गोंयकार म्हणून आमी एकठांय जावया आनी गोंयान जशे पोर्तुगीजांक धांवडायले तशे ह्या लोदाक धांवडुया एक जावया आज जर ही परिस्थिती कारापूरकारांचेर आयल्या फाल्यां तुमचेर आनी आमचेर येतली ताचे पयलींच शादूर जावया गोंय राखुया 18 जुनाक सकाळी आमी आझाद मैदानाचेर सगळीं जमुया देव बरें करूं